सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप 7 सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, पळय, हांवें तुका फाराव मुखार देव कसो केला, आनी तुजो भाव आरोन तुजो प्रवादी जातलो. हांव तुका फर्मायता तितलेंय तूं कळीत कर. आनी आरोन तुजो भाव इस्रायल पर्जेन ताचो देश सोडून दिवचे खातीर तो ते फारावंक कळीत करतलो. हांव फारावचें काळीज दारून करतलों, आनी इजिप्तांत म्हजी खुणां आनी ओजापां चडयतलों. फाराव तुजें आयकचो ना देखून हांवूच इजिप्ताक खोरायेन व्हड शिक्षा दितलों, आनी इस्रायल म्हजे पर्जेक आनी तिच्या फौजांक इजिप्तांतलीं भायर काडटलो. इजिप्तकारां आड हांव म्हजो हात पाटलायतलों, आनी इस्रायल पर्जेक तांच्या देशांतलीं भायर काडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळीत जातलें. सर्वेस्परान फर्मायलोलें तशें मोइसेसान आनी आरोनान केलें. फाराव कडेन उलयलें तेन्ना मोइसेसाक 80 वर्सां आसलीं, आनी आरोनाक 83. सर्वेस्परान मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, जेन्ना फाराव तुमकां म्हणटलो, विस्मितां करून दाखयात, तेन्ना तूं आरोनाक सांग, दांडो घे आनी फाराव मुखार शेवटून मार, आनी तिचो सोरोप जावं दी. उपरांत मोइसेस आनी आरोन फारावशी गेले, आनी सर्वेस्परान तांकां फर्मायलोलें तें तांणी केलें. आरोनान आपलो दांडो फाराव आनी तांच्या ओपशालांच्या फुड्यांत शेवटिलो, आनी ताचो सोरोप जालो. मागीर फारावन आपल्या विद्वानाक आनी गाडयांक आपोवन हाडले, आनी इजिप्ताच्या गाडयांनी आपलें मंत्र म्हणून तशेंच केलें. तांणी जोन एकल्यान आपआपलो दांडो जमनीर शेवटिलो, आनी तांचेय दांड्याचें सोरोप जालें. पूण आरोनाच्या दांड्यान तांच्या दांड्याक गिरासलें. पूण सर्वेस्परान सांगलोलें तशें फारावन आपलें काळीज दारून केलें, आनी मोइसेसाक आनी आरोनाक ताणें कान दिवंक ना. तेन्ना सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, फारावचें काळीज दारून जालां, आनी पर्जेक वचून दिवंक सोदिना. तर सकाळीं तो नायल नदीशी वेतलो तेन्ना तूं न्हंयचे दडेर वच, आनी सोरोप केल्लो तो दांडो हातांत घेवन नदीचे देगेर ताका मेळूंक उबो राव. आनी ताका म्हण, सर्वेस्परान हेब्रावांच्या देवान तुका सांगूक म्हाका तुजेशी धाडला. अरण्यांत म्हाका बोसूचे खातीर म्हजे पर्जेक भायर सरून वचूं दी. पूण अजून ताचें उतर तुवें कानार घेवंक ना. सर्वेस्पर अशें उलयता. ह्या वरवीं हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळोन येतलें. पळय, म्हज्या हातांत आसा तो दांडो हांव उदकाचेर मारतलों, आनी नायल न्हंयचें उदक रोगतान बदलतलें, आनी न्हंयतलें सगळें नुस्तें मरतलें, आनी न्हंयच्या उदकाची घाण येतली, आनी इजिप्तकाराच्यान हें न्हंयचें उदक पिवंक जावचें ना. आनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, आरोनाक अशें सांग, तुजो दांडो घे आनी सर्व इजिप्तांतल्या
न्हंयां, खारजां, तळयां आनी उदकाच्या ताणक्यां वयर तुजो हात विस्तारून दवर, आनी ती सर्व उदकां रोगतान बदलतलीं. आनी आख्ख्या इजिप्त देशाचें उदक रोगतान बदलतलें. आनी घरांनी लेगून मातये फातराच्या वो लाकडाच्या आयदनांनी उदक आसा तितलेंय रोगत जातलें. सर्वेस्परान फर्मायलोलें तशें मोइजेसान आनी आरोनान केलें. फाराव आनी ताच्या ओपशालां मुखार आरोनान आपलो दांडो उबारलो आनी तो नदीच्या उदकाचेर मारलो. आनी नदींतलें सगळें उदक रोगत जावन गेलें. नदींतलें सगळें नुस्तें मेलें आनी उदकाची इतली घाण येताली की इजिप्तकारांच्यान तें उदक आनीक पिवंक जालें ना. वेता थंय इजिप्तांत सगळें रोगतूच जालें. तेन्ना इजिप्ताच्या गाड्यांनी तशेंच केलें. आनी फाराव आदलेच परी दारून जालो. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें मोइजेसाक आनी आरोनाक ताणें कान आलयलो ना. कोणाचीच पर्वा करिनासतना फाराव आपल्या राजमालांत गेलो. सगळ्या इजिप्तकारांनी उदकाक न्हंयचे देगेर फोंडारे मारले, कित्याक नदीचें उदक पिवंक उपकारो नासलें. आनी सर्वेस्परान उदकाचेर दांडो मारल्या उपरांत 7 दीस सोंपले.